शंकर पुळजी आणि आयज म्हाज्या वांगडा आसा वॉल्टर लोबो आणि रामा काणकोणकर। आयज जो आमी मुद्दो उलयतले ते आसागांव जे घर डेमोलिश जालेले ते इशूचेर आमी मातशे थोडे जे चुकीचे जाला ते आमी हायलायट करपाक सोदता। आमकां त्या दिसा फोन येयलो की असो प्रकार घडला, आजगांव एका गोवन फॅमिलीचें घर मोडलां म्हणून। आणि ते आयकतकूच खूब वायट दिसलें सारकें। कित्याक सांग, आतां जर सपोज ह्या पद्दतीन गोंयकारांची जर भायले दिल्लीकार येवन घरां मोडपाक लागले जाल्यार फुडें आनी हेच्यातले दुर्दैव आनी कसलें ना। कित्याक सांग, आयज आमची गोंयकारांची कॅपेसिटी ना जागे घेवपाची। जाग्यांचो रेट जाल्लो आहा 20,000 30,000 आनी आसागांव त्या सायडीन जाल्यार 1 लाख रुपया पर स्क्वेअर मिटर सुद्दां रेट चलता। हो गोंयकार एफोर्ड करूंक शकना। सो जेन्ना घर मोडलें म्हणून आयकलें तेन्ना आमी थंय पावले तेन्ना थंयसरले लोकल आमदार डलायला लोबो आणि मायकल लोबो सुद्दां आसलो थंयसर। ते प्रेस बायट दिताले आनी तेंच्यांनी सुद्दां तांकां आश्वासन दिलें की आमी तुमकां सपोर्ट करतले म्हणून। बरी गजाल, तितले मेरेन सारकें आसलेलें। कितें आमी थंयसर तेंच्या सपोर्टान जे कितें उलोवंक जाय आसलें तें उलयलें। सरकाराचेरूय आमी टिका केली कितें, आनी जे पद्दतीन तांकां सपोर्ट करपाक जाय आसलो थंयसर ती आमी रिक्वेस्ट केली सरकारा कडेन की अशें जावपाक जायना आनी तांकां सरकारान सपोर्ट करपाक जाय म्हणून। तेच्या उपरांत दुसरे दिसा आमकां सांजची न्यूज आतां कळटा की ती केस फाटी घेवपाक ती फुडें सरल्या म्हणून। जी फॅमिलीन केस केल्ली तीच फॅमिली केस फाटी घेवपाचे खबरी उलयता म्हणून। हे कितें चल्लां? आयज जो एक्टिविस्ट भायर सरला तो कित्याक भायर सरला? आमी बेकार आसा? आमचे कडेन फक्त टायम आसा? आमकां काम धंदो ना? अरे काम धंदो सोडून तुमचे खातीर आमी येतात मरे। येता कित्याक? तर एक गोंयकारांक त्रास जावपाक जायना म्हणून। आयज आमी भायर सरले आनी उलयता कित्याक? तर आयज जे राजकारणी आहा तेंच्यांनी आमचो विश्वासघात केला। आयज जे काँग्रेसीन निवडून दिल्लेले राजकारणी बीजेपीन गेले, ज्यांका ऑपोजिशनान बसोंक जाय आसलेले ते सत्तेच्या आशे खातीर, पैशांच्या आशे खातीर ते बीजेपी कडेन गेले। तांकां सत्ता जाय, सत्ता भोगूंक जाय, सूख भोगूंक जाय। तांकां गोंयकारांचे कोणाचे पडोंक ना। गोंयकार मरो नाल्यार उरो, गोंयचें पर्यावरण नश्ट जावन जाल्यार कितेंय जावं तांकां पडोंक वचोंक ना। म्हणून आयज आमचो एक एक्टिविस्ट उलयता मरे। अरे आयज तुमच्या खातीर हे एक्टिविस्ट टायम काडटात मरे। शंकर पुळजी वास्कोच्यान येता, रामा सांत आंद्रेच्यान येता, तारा केरकर वास्कोच्यान येता, प्रतिमा कुटुने नावेलीच्यान येता, संजय बोर्डे म्हापशेच्यान येता। कोणा खातीर येता? आयज तुमच्या खातीर येता। तुम्ही आयज एक रॉंग एक्झाम्पल सेट करता। फाल्यां सकाळी जेन्ना खरी कोणाक गरज आसतली न्हू तेन्ना खंयचो एक्टिविस्ट पावचो ना। अरे आमी त्या दिसा पावले आनी उलयले म्हणून सांजचो सीएम येयलो मरे। आमी सरकाराचेर डायरेक्टली ओपनली टिका केली मरे। आयज भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हेका जबाबदार आसा, गोंयचे पुलीस हेका जबाबदार आसा म्हणून आमी टिका केली मरे। म्हणून ते थंय पावले आनी तुमी आयज कॉम्प्रोमायज करूंक पावले। हे सिच्युएशन क्रिएट आमी केले पूण तुमी कॉम्प्रोमायज करूंक जाय नासलेले। आमचो साथ तुमकां आमी सांगला, तुमकां लास्ट मिनीट आमी सपोर्ट करतले म्हणून। आमी थंय टायमपास करपाक येवंक नासलेले। कोणाक बेश्टो फ्री टायम ना, सगळ्यांक आपले पोट आसा। हांव कामा धंद्याक वचून हो एक्टिविजम करता कितें आनी फूल टायम ग्राउंडाचेर आसता। 365 दीस व्हिडिओ काडटा। कोणा खातीर? स्वता खातीर न्हू। म्हाका 1 रुपया मेळना। बोडगेश्वराच्यान सांगता देवाची शपथ घेवन, आयज मेरेन एक्टिविजमाचेर 1 रुपया कमवूंक ना केन्ना। बोल्सांतले पयशे मोडले, लाखांनी पयशे मोडले। कोणा खातीर? हे मायभुमी खातीर। अरे ह्या क्रांतिकाऱ्यांनी आमकां लिबरेशन दिलें ही जमीन राखपाक आनी आयज ती जमीन ह्या राजकारण्यांनी सगळ्यांनी धोक्यान घातल्या। ती जमीन आयज आमचे कडेन उरची ना जर आयज एक्टिविस्ट उलयना जाल्यार। आनी आयज आमचो विश्वासघात करता। हेच्या फुडें आमी येतले तुमकां दिसता? जेन्ना खरी गरज आसतली तेन्ना आमी केन्ना येवचे ना। आनी आयज हांव जाल्यार डिसायड करता इंडिव्हिज्युअल केसीस हांव वयचो ना। कित्याक सांग, तुमी विश्वासघात करता म्हणून। अरे कितें वायट केलां आमी तुमचें? कितें वायट केलां? आमी उबे रावता मरे, लास्ट मेरेन उबे रावता मरे तुमच्या खातीर। आनी आयज तुमी असो विश्वासघात करता। कित्या खातीर सेटींग केली? पयशां खातीर? कॉम्प्रोमायज कित्याक? कितें रे? थंय जितले लोक गेले तेंच्यांनी तुमकां सांगलें आमी घर बांदून दितले म्हणून। वॉल्टर लोबोन आश्वासन दिलें की आपूण तुमकां डोनेशन रेज करून दिता म्हणून। पूण तुमी सेटींग कित्याक केलें तें आमकां खबर ना। आयज हे तुमच्या बरोबर जालां न्हू, हे आनी कोणा कडेन जावंक शकता आनी जातलें। आनी हेच्या पयलींय जालां आनी हे इशू हायलायट करपाची गरज आसा। कित्याक आयज आमचे जे कायदे आहा न्हू ते भायल्या लोकांक सपोर्ट करता आनी राजकारणी ह्या दिल्लीच्या बिल्डर लॉबीक, कसिनो लॉबीक, बाकीचे जे लॉबीज आहा बिल्डर लॉबी हांकां सपोर्ट करता म्हणून आयज ही परिस्थिती। सो जाणा एका गोंयकारान जाणीव करून घेवपाची की एक्टिविस्ट हांगा टायमपास करपाक ना। कितें आमी हांगा गोंयचे मुद्दे घेवपाक आहा, गोंय वाचोवपाक आसा। सो हांव सगळ्यां कडेन मागता अशी फकाणां एक्टिविस्टां कडेन करूं नाका। फुडलें कितें आहा तें रामा काणकोणकर सांगतलो।